हांव आयज करता ताल्ल्याचें आमट तिखट आनी थोडी तेका ताल्ल्याचे तोणाकूय म्हणटात, थोडी म्हणटात ताल्ल्याचे तिकलें बी म्हणटात. तर आमकां अशें ताल्ले जाय बारीक सायजीचे आनी तेतून आमी आतां नमक घालया. नमक ताल्ल्याचे तोणाक करपा खातीर आमकां लागतली सोय. सोय घेतल्या आमी एक वळें, तशें आमी घेतल्या आल्याचे कुडके, तशेंच आमी घेतल्या ही बेडगी मिरची, तशीच आमी हळद घेतल्या आनी ही आमटण आसा, ही लसूण आनी सुक्यो कोथमिऱ्यो. आतां हे सगळ्यांचे आमी आतां मिश्रण मिक्सराक बारीक करून घेतले. हे बारीक करपाचे ना मातशें जाडूच दवरल्यार खूब बरें जातले. आता हे ताल्ल्याचे आमट तिखट आता रेडी जाल्ले आसा. मदीं चमचो घालून हालोवपाक उपकारना, ते ताल्ल्यांचे कांटे जाता न्ही त्या खातीर. आमट तीख तयार जाल्लेले आसा आनी अशें टेम्पटिंग जाल्ले आसा. तेतून 2 हिरवी मिरची उडोवया आनी 2 सोलां घालया. आता मातशें हालोवपाक जाय, जे करून सगळे एकजीव जावपाक जाय, तेजो टोमॅटोचो बी हेजो फ्लेवर येवपाक जाय. तर आमचे आता तयार झालेले आसा ताल्ल्याचे आंबट तिखट. आता तयार आहे ताल्ल्याचं आंबट तिखट, व्हेरी टेस्टी.